आम्ही आज सकाळी नोटीस पयले तुमच्या पंचायती ज्युरिस्डिक्शनान ही लेबर चार्जीस आणि मेसनाची चार्जीस घातल्या. ही न्यू चार्जीस कशे फ्रेम केल्या कित्याक म्हणून तुमी तुमचो हे ऑब्जेक्शन आहलें? पयलीं म्हणल्यार तुमकां सुरवात करचे पयलीं तुमकां मिडियाक एलर्ट्स गोवन्स रिपब्लीक आनी श्री कृष्ण हळदणकर तांकां देव बरें करूं. म्हणटा प्रत्येक फावटी तुमी आपयल्ल्या फावटी हजरी लावता, देव बरें करूं. तशेंच तुमकां आयज कित्याक मुद्दो येयलो बोर्ड लावपाचो? गेले 1.5 वर्स जाले आमी एक प्रपोजल घातलेलो. आमी गेले 1.5 वर्स जाले की प्रपोजल घातलेलो की आमचे ऑब्जेक्शन रेज केल्ली. कित्याक लोकांचो डिमांड आसलो. लोकांचो डिमांड आसलो कितें की हांगासर काही गोष्टी लेबर्स आसा पळय तेंची हांगासर नाचाडी जाताली की रेट चड जाताली. 1,500 गवणो जातालो, हेल्पर जातालो 1,000-1,200 वॉट एवर तेंच्या तोंडान येता तिची रेटी जाताली. म्हणून जे कॉन्ट्रॅक्टर आमचे सोशल वर्क आमचे डिमांड आसले आमकां सोशल वर्काक मेळ्ळे आनी आमचे तेंच्यांनी आमकां प्रपोज केलें की बाबा अशें तुमी कित्याक करिना, गोंयान आवाज करिना, कित्याक करिना. म्हणून आमी हेजेर स्टडी केली. हांवें रुपेश बाबा कडेन रुपेशाक मेळ्ळें आमी कितें तरी हेजेर आवाज उठोवया, कितें तरी करया. मागीर आमकां एक आमकां न्यूज गावलो की मार्शलान अशेंच सरपंचान एक असोच एक तेंच्यांनी हे केल्लो मार्शलान सेम अशीच हीच परिस्थिती तेंच्यांनी मार्शलान लेबरांची असो आवाज उठयलो आनी तेंच्यांनी अशीच नोटीस प्लेट लायलो. तेन्ना आमी ते पर्सनली आमी सगळे विजीट केले. थंयसर विजीट केल्या प्रमाण मागीर आमचो एक मनान विचार येयलो की आमी कित्याक ओल्ड गोवा करचो न्हू. कित्याक स्वता आमी ओल्ड गोवा नागरीक आमचे ओल्ड गोवा खातीर आमी सगळे आवाज उठयता जाल्यार हो आवाज आमचो ते डिसिजन घेवपी कोण? पयलो मुद्दो तांकां जाय तशी रेटी ते करपी कोण? आमी गोंयचे आवाज उठोवपाक आमी आसा आनी आमकां जो रेट कितें जाय पळय ते गव्हर्मेंट जे थरयल्ले आसा की अमको रेट. आतां 1,500 गवण्याक आनी 1,000-1,200 हेल्पर ते थरोवपी कोण? तेंच्या गांवांत आमी वचना. तेंच्या गांवांत ते आमच्या गांवांत येता आमी थरयतले कशें कितें जाय तें. ह्या खातीर आमी हो प्रपोजल आमच्या पंचायतीन आमी दिल्लो गेले 1.5 वर्स पयलीं आनी हो पंचायतीन सरपंचान आनी पंचान इनिशिएटीव घेवन आज हो बोर्ड लायिल्लो आसा. आयज तुमी पळयता हे ओल्ड गोवा एक नाटक जाल्लें आसा. हे जे मायग्रंट्स गोंयान येता ते पयलीं स्टार्टींग जेन्ना ते आयिल्ले तेन्ना 400 रुपया ते पे करताले. आयज रेट तांचो खंय जालो 1,000-1,500. कोणा खातीर हे येता गोंयान आनी हे रेट फिक्स करता हे कोण? आमी गोंयकार आमी पळयतले. हे येता गोंयान आनी प्रत्येक दीस तांचो रेट वाडत आसा. जेन्ना आमी हे प्रपोजल पंचायतीन घातले जेन्ना रेजुलेशन पास जालें बोर्ड लावपाचो आनी आयज हो बोर्ड लायिल्लो आसा आनी हाजेर पंचायतीन रेट मेन्शन केल्लो आसा 700 आनी 900 आनी हो रेट तेंच्यांनी फॉलो करूंक जाय. जशें आमचे भायर वता लोक जशें ते फॉलो करता तसोच तेंच्यांनी रुल्स आनी रेगुलेशन आमचे हांगा फॉलो करूंक जाय. आनी हांव सगळ्यां कडेन मागता लोकां कडेन जो बोर्ड केला तोच रेट तांकां दिवचे. आनी दुसरी गजाल आमची आमची ग्रामसभा आसा 29 आनी हांव सगळ्या लोकांक मागता की तेंच्यांनी येवंक जाय ग्रामसभेक आनी हे करूंक जाय. कित्याक सांग आमचे भरपूर इशू आहा. जो मेगा प्रोजेक्ट मागीर लँड हेचो खूब इशू आसा तो आमी मांडटले. तेज्या खातीर हांव सगळ्या लोकांक मागता की तेंच्यांनी बेगीनच्या बेगीन सारकें धा टायमींग त्या टायमींग येवन ग्रामसभेक हजर जावपाचें. हांव एक रिक्वेस्ट करता की हो जो रेट पंचायतीन थरयल्लो आसा हो आमच्या तर्फे न्हू, हो लोकांचो डिमांड आसलो म्हणून हो आमी लोकां कडेन पंचायती कडेन प्रपोज केल्लो. आतां एक क्वेश्चन मार्क येता की समज प्रत्येक हांव लोकांक एक अपील करता जो रेट जो पंचायतीन थरयला तांकां तोच रेट दिवचो आनी समज तर येयना जाल्यार तेंच्यांनी प्रत्येकाक रायट आसा की पंचायतीक कोणूय कॉन्ट्रॅक्टर ती पुलीस स्टेशना कडेन एक कंप्लेंट करपाची आनी तांकां समज तर येयना जाल्यार तांकां अरेस्ट करपाची पंचायतीचेर पुलीस कडेन हांव मागता. हेंच्यांनी मातसो पुलीस स्टेशनार मातशें लक्ष घालचें थोडे दीस कित्याक हांगासर ते फाल्यां कितें करतलो तर ह्या रेटीचेर ते येवचो ना. कित्याक आतां आमी आयकलां ते प्रमाणे मार्शलान असो रेट जाल्लो प्रमाणे मार्शलान जे लोक हांगासर पावले ओल्ड गोवा कित्याक येयले की मार्शलान तेंच्यांनी रेट तसो मारलेलो. हांगासर तांकां जाय तशें तांकां करपाक हांगा दिवचो ना. म्हणून एक लोकांचो डिमांड आसलो कॉन्ट्रॅक्टराचो डिमांड आसलो तो आमी एक सक्सेसफूल केला. हे त्या खातीर मागता बेगींतल्या बेगीन पुलिसांनी एक्शन घेवपाची गरज आसा. आयज जो पंचायतीन बोर्ड लायला म्हाजें नांव रुद्रेश मायेकार हांव रेजिडेंट्स ऑफ ओल्ड गोवा. आयज जे पंचायतीन बोर्ड लायिल्लो आहा
लेबर आनी मेसन्स हेंची रेट लायिल्ली आसा आनी खरोखरच हें बरें डिसिजन आसा कित्याक हांगा सकाळचो तूं पळोवंक जाय येयलो न्हू आनी तूं लेबराक विचारलो तेका तोंडाक येता ती रेट सांगता तो 1000 म्हणटा 1200 म्हणटा मागीर तुका कुछ कम करो अशें करून 900 बिवशांक येता ते 900 रुपया लेबर घेता आनी 1500 गवडी घेता. सपोज म्हाज्या घराचें इल्लें काम आसा आनी मटेरियल हांव कितक्याचें हाडटा एक सिमीट पोती 400 450 रुपया 300 रुपयाची रेंव हाडटा आनी हेंकां फारीक हांव कितकें करता लेबराक 2100 रुपया 1500 तेका फारीक करता आनी 900 रुपया हाका. पण सामानाहून हेंची रेट चड आनी गवंडी कितें म्हणटा हेल्पर ना न्हू जाल्यार आपूण येना तुजें काम व्हडलें आसूं धाकटें आसूं. मागीर तेंचो जेवपाचो ब्रेक 1-1.5 वर मागीर पान पराग खाता ते तंबाखू खाता ते काडून उडयले जाल्यार कांयच ना. प्लस तूं सकाळचो येयलो रेट तोंडाक येता ती रेट फिक्स रेट ना. आनी ही पंचायतीन डिसिजन घेतलेलें आहा 700 आनी 900 रुपया तरी हे खरोखरच बरें डिसिजन घेतलेलें आहा. आनी गव्हर्मेंट रेट पळय गॅजेटार काडून ओपन करीत जाल्यार हेज्याहून लेस रेट येता 500 आनी कितें तरी आसा ती आतां तांकां आयजूच हांव तेंची बायट पळयतालो गोवा 24/7 तेंची बायट घेतल्या. ते म्हणटा हमारा ये महंगा है वो महंगा है चावल महंगा है सिलेंडर महंगा है. हे पंचायतीन तुमचे महंगा करूंक ना हे गव्हर्मेंटान महंगा केल्या कळ्ळें न्हू. सो आतां जी रेट आसा ती खरोखरच बरी आसा. आतां हे कोणें ऑब्जेक्शन केलें कितें केलें जाल्यार पंचायत ऑफिशियल रेट मारतली तेज्याहून कमी येतली. सो हे लेबरांनीय समजूंक जाय की हे पंचायतीन डिसिजन घेतलेलें आहा तें बरें खरोखरच बरें घेतलेलें आहा डिसिजन. तुमच्या सारकेंच कमी करूंक ना 700 आनी 900 बरी रेट आसा. तशेंच कुमारजुवा पंचायतीनूय नोटीस लायला म्हणून आयकलां हांवें आनी तेवूय सारकेंच डिसिजन घेतलेलें आसा. आतां एज पर तांकां गव्हर्मेंट वचोंक जाय जाल्यार कमी रेट आसा तिवूय. म्हाजें एक रिक्वेस्ट आसलें की आमचे आतां लोकल्स आसा जे फॅक्ट्रीन बीन कामाक वयता ती 12-13 हजार रुपया जोडटा आनी तेंचे लेस रेट आसा. हेंची कित्याक हाय रेट? आमच्या लोकलचा आतां कितें आतां फॅक्ट्रीन वयता ते 12-15 हजार रुपया तेंचो इतलो रेट आसा तांकां कित्याक वाडयना? तांकां एक तरी वाडोवन दवरा न्हू आमच्या गोंयकारांक. हांगासर कितें जाता तेंचे 1500 2,000 तोंडार येता तेजी रेडी आनी टायम पिरियड ना 9:30 येतले आनी 5 सामके पॅकअप जालें मागीर पयशांची. प्रत्येक दिसा हांगासर झगडी जाताली ती आमी पळयताले. प्रत्येक दीस हांगासर कॉन्ट्रॅक्टर एकामेकाक लेबरांक मारताले कॉन्ट्रॅक्टरांक खूब कितें हांगासर जातालें. पूण आमी हो डिसिजन घेवपाक लोकांचो आनी कॉन्ट्रॅक्टरांचो डिमांड आसलो म्हणून आमी हो आवाज उठयलो. संदेश आता 2-3 प्रश्न आहा. एक म्हणल्यार तेंचो जो बाजू आहा तो म्हणटा खर्च वाडला म्हणून तेका लागून आमी रेटी वाडयला म्हणटा. एक तेंचो तो बाजू जालो. दुसरो बाजू जालो आख्खे गोंयभर तोच रेट चलता म्हणटा. हे दोन्ही हेतून कितें सांगपाचें तुका? पळय आतां गोंयभर रेट चलता तांकां कोणी दिला रायट हो रेट इतलो 1,500 म्हणून सांगपाक? तेंचे कडेन कितें ऑफिशियली आसा जाल्यार तुमी दाखया. आमी काय म्हणिना चल आमी तेंचो ऑफिशियली कितें आहा तो दाखया. आमी तुमकां मागीर आमचो डिसिजन घेता पंचायती कडेन. तुमीच डिसिजनां घेता तुमीच सगळे रेटी डिसायड करता म्हणजे तुमी कोण? आमी हांगासर गोंयकार असून काय करूंक जायना म्हणजे ते करता. हांव कितें म्हणटा तांकां कोणी रायट दिलो की बाबा 1,500 करपाक फाल्यां म्हणटाले आनी म्हयन्याक म्हणटाले 2,000 म्हणटाले. म्हणजे तुमी डिसिजन घेवपाक कोण? गव्हर्मेंटान तुमकां कितें तरी सांगला बाबा 1,500 घ्या म्हणून ते म्हाका तुमचे ऑफिशियली कितें आसा जाल्यार म्हाका दाखोवचें. म्हणजे आमी हो आवाज उठयला कित्याक बाबा सगळ्यान गोंयकारांक हो बेनिफीट जावचो. एक तरी कसले बाबा गरीब आमचो गोंयकार आसा थोडे कडेन जायना लेबर व्हरपाक जाल्यार हे रेटी सांगूनच भंय दिसता. सांगता ते रेटी हा तुमचे कडेन कितें तरी ऑफिशियल आला तुमी आमकां दिवचे. आता लेबर कॉन्ट्रॅक्टर असतात ते कॉन्ट्रॅक्टर कितें करतात जेन्ना असो जेन्ना तुमी एक काम घेता ते लेबर कॉन्ट्रॅक्टर तुमकां 1,000 मागता आसता तेंकां तेच दिता 700-800 दिता आसतलो तशें जावंक ना पळय कशें आसता न्हू कॉन्ट्रॅक्टरांचें तशें आसता जशें हांगासर हे रेट बसयता समज तर 1,500 गवणो आसा जाल्यार तशें कोटेशन हांगासर हाय जाता. आतां तूं समज तर हांगासर ही रेट देंवली जाल्यार कोटेशनां देंवतली तितले लोकांकूय बेनिफीट जातलो. म्हाज्या नजरेन दिसता की कॉन्ट्रॅक्टर थोडे आमकां आतां एपिसोड करता. आयज आमकां 2 जाणांनी फोन केले की बेस्ट केलो तुमी बरो आवाज उठयलो म्हणून की आमकांय कॉन्ट्रॅक्ट जाल्यार फाल्यां कोटेशनाक कोणाक एक 10 लाख रुपया कितें काम करपाक घर बांदपाक घेता जाल्यार तेजी एक 2 लाख तरी डिफरन्स जातलो. तो तरी एक गोंयच्या लोकांक बेनिफीट जातलो.
हांव आतां थोडे लेबरांक मेवलो हा. तांकां विचारतालो ते म्हणटा आपल्या गांवांनी आमकां 800 रुपया मेवता म्हणटा हा तुमकां कितें मेसेज आहा तांकां तर? ना गांवान त्यांच्यानी डायरेक्ट आज सकाळी बायक दिल्ली हा. बरोबर. त्यांच्यानी तोंडान सांगला आमकां 500 रुपया ते त्यांच्या गांवान चल्लो 400. ना, 500 अशी ते 400 800 मेवता म्हणले जाल्यार तुमकां कितें मेसेज आहा तांकां? पळय तांकां समज 800 मेळटा जाल्यार ते हांगासर कित्याक घेतले जातले फॅमिली कित्याक घेतले जातले फॅमिलीक सोडून कित्याक घेतले जातले हांगासर तेंचे दुबय जाला हांगासर तेंचे दुबय जाला म्हणजे गोंयकार प्रमाणीक जाय तशे रेटी दिता कोणाचेरूच कोणाचेर कंट्रोल कंट्रोल ना गोंयकार सुशेगाद हांगासर दुबय जाला तेंचे जाल्यार ते हांगासर येवचूच नासले फॅमिली सोडून ट्रेनीच्या ट्रेनी हा. बरोबर यो आमकां प्रॉब्लेम ना पूण यो एज पर गव्हर्मेंट रेट पंचायतीचो rate हे जो एफोर्डेबल रेट आहा तितकोच हे फॉलोअप करूंक जाय आतां पंचायतीन हो बोर्ड घातला हा. बोर्ड घातले काबार जावचे ना ते हा फुडें पंचायतीन तुमकां कितें आश्वास दिता कशे भाशेन हे लागू करून ते प्रयत्न करतले म्हणून? ना पुलिसीन तेंच्यांनी पंचायतीन सांगलेलें आसा काल आमकां सरपंचाचे मनान सांगलेलो आसा की बाबा आमी फाल्यां पुलिसीक एक लेटर करपाचो आसा पळय आतां तेजेर आमी प्रयत्न आसतलो आणि आता ते 29 तार आनी ग्रामसभेक आमी हायलायटूय करतलो इशू ग्रामसभेक हो डिस्कशन जातले परते पण हे पळोवंक ना पुलीस कशें इन्वॉल्व जातले पुलिसाचे येत लागना तांकां ना आतां कशें आहा न्हू समज तर कोल्ले पळय आतां कितें आसा समज हांवें एका लेबराक व्हेलो हय. आनी हे जो रूल पंचायतीचो 700 रुपया आसा कळ्ळें हांव ताका 700 दितलो आतां तो म्हाजे कडेन झगडी केली समज ताणें म्हाका हें केलें जाल्यार हांव हें काम करतलो हांव पुलिसांक फोन मारतलो कळ्ळें न्ही तेच आमकां जाय तशेंच लोकांनी करपाचें अशें हय हय करपाचें समज ते कंट्रोल आसचो ना आयकना फाल्यां आयज 1,500 फाल्यां 2,000 जातले तेंचे तेच आनी डिसिजन 15 घेता दिसांनी आनीक वाडटले तेंचे ते डिसिजन Decision घेता. तेंची मनमानी जातली हांगा तुमकां दिसता ओवरऑल गोंयभर गव्हर्मेंटान ही तुमकाणे शिकोवन एक हे जारी करपाचे अशे रेट घालूंक जाय म्हणून कित्याक तुमी म्हणलें गव्हर्मेंटान सांगला लोअर रेट हा. पूण लोअर रेटान कोणूच येना हा ते हो रेट तरी एक्सेप्ट करून गव्हर्मेंटान ऑफिसान हेजे वयर दिवपाचें ना कंट्रोल कॅपिंग लावपाचें म्हणटात एक हांव खरेंच हो बरो गूड क्वेश्चन केलो तुवें हो हांव अपील करता सीएमा कडेन आनी आमचो लेबर डिपार्टमेंट आनी सगळे पंचायती कडेन हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्यांनी हो पंचायतींनी हो इनिशिएटीव घेवन असो आमचो जे पंचायतीन वडवा पंचायतीन डिसिजन घेतलेलो आसा ती सबंद पंचायतीन करीत न्हू जाल्यार हे सगळे कंट्रोलार ऑटोमॅटीक येतले तांकां येवचेच पडटले शेवटचे नाल्यार कितें जातलें आयज वडवा जे लेबर फाल्यां म्हापसा वयतले आनी खंय वयतले आतां कितें मार्सेलांतले लेबर हांगा येवंक पावले कित्याक हांगासर जाय तशी रेट मेळटा फाल्यां आनी खंय वयतले ते सबंद पंचायतींनी समज तर इनिशिएटीव घेवन समज तर एक डिसिजन एक केलें आनी रेजोल्युशन पास करून घेतलें जाल्यार हे हांगासरलो हो कंट्रोल मातसो जाग्यार येतलो